दैविक सकत माथ्याल्या श्रेणीच्या आयच्या अवस्वरांक तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत। ल्हानपणांतावन ही उतरां हांव आयकून आसा। देव तुजो मेस्त्री जावं, कितें करी जाय तें तो शिकव। ह्या आधुनीक काळार सबार संगत्यो आमच्या जिवनाचेर प्रभाव घालतात। बऱ्या शेगुणाचेर आनी मावल्यांचेर आमची जिणी बांदूंक देवातावन कृपेची गरज आसा। आधुनीक काळार खबरे माध्यम आमच्या जिणेचेर अत्याधिक परिणाम घालतात। टीव्ही आनी चलनचित्रांनी कितें आमी देखताव, रेडिओ मुखांत कितें आमी आयकताव, वृत्तपत्रिकेन आनी म्हयन्याळ्यांनी कितें आमी वाचताव ते आमच्या जिणेचेर सबार रितीन प्रभाव मांडटा। पवित्र सभेंत खबरे माध्यमाक विशेष स्थान दिला। ह्या माध्यमाद्वारे देवाची उतार पासारूंक आनी संभ्रमूंक उंच तरान उलो दिला। आज खबरे माध्यम आमचे जिणेचेर घालच्या प्रभाव विशीं उलो दिवंक मुखार सरता फादर फ्रांसिस रॉड्रिगस, रत्नोपत्राचो संपादक। हांकां आमी आतां आयकोवया। मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ನಮ್ಮ टीव्ही द्वारे दैविक सकत पळोवच्या मोगाच्या वीक्षकांनो, आमी माध्यमांत आसाव, माध्यमान जियेताव आनी माध्यमान चलताव। अने संदर्भार माध्यमांचो प्रभाव आमचेर कसो पडटा ह्या विशयांत आमी आज नियाळूंक प्रयत्न करया। आदी सकाळी उठ्ठना बेसावंदी बाबा, बेसावंदी माई अशें म्हणटाली। आतां बेसांव मागचें गेलें। आतां सकाळी उठल्यांत SMS, हाय, हाव आर यू, वेर आर यू म्हणून। राती न्हिदतना गुड नायट म्हणचें या बेसांव मागचें या बरी रात म्हणचें थंय गेलें। आतां सकाळी राती न्हिदतानाय ताका SMS हाका मेल येंच। आमी माध्यमांतच आमचें जिवीत, माध्यमांतच आमची न्हीद जाता आनी माध्यमांतच आमी जागे आसता, माध्यमांनी आमकां चलोवचें जाता। आयची व्हडां जावं दी, ल्हानां जावं दी, युवा जाणां जावं दी, कोणी जावं दी, सगळी माध्यमांची मनशां जाल्यांत। आमच्या फाटल्यान, आमच्या मुखल्यान, आमच्या बोवारी, आमच्या वयर भोंवती सगळ्यांनी आमी माध्यमाचेच मनीस जाल्या। माध्यमांचे कातड जाल्या, सुण्या सान जाल्यान माध्यमां, सुण्याच्या शिमटेरी माध्यमांत म्हणल्यार बरी। व्हडांक आनी ल्हानांक, नेणतुल्यांक आनी जाणतुल्यांक, मोगाची, मालगड्यांक आनी ल्हानांक, उबेची, उब दिवची, सगळ्यांची न्हीद सोरची टीव्ही। एकल्याक बिग टीव्ही, एकल्याक मेगा टीव्ही, एकल्याक स्काय टीव्ही, एकल्याक आनी खंयची टीव्ही, जम्बो टीव्ही, LCD आनी LED आनी सोनी आनी डिस्नी आनी जेमिनी आनी सन आनी वन आनी CNN आनी 9 म्हणून, स्वर्ण आनी चंदना म्हणून, दर्शन आनी एक्शन म्हणून, फॅशन म्हणून, कार्टून म्हणून टीव्हीची कातड जाल्या। चॅनलां वयर चॅनलांची कातड जाल्या। आतां मुंबईंत तो गांव न्हिदना खंय, द सिटी दॅट नेवर स्लीप्स म्हणटात। मुंबयचें नांव बदल्लां। लोक कामाक गेल्लो 10 वरांर फाटीं येता, ताच्या उपरांत 4 सिरियलां पळयता आनी परत न्हिदना। सकाळीं वेगळी वचोंक ताच्या पयलीं आनी कितें पळयता, तांकां न्हीद पडना आनी व्हडांक न्हीद पडना, इतले पडून भुरग्यांक पडना। अशें सिटी दॅट नेवर स्लीप्स जावन गेला मुंबय। मुंबय मात्र न्हय, आमचे गांवी निधनांतले गांव जाल्यात। आमकां माध्यमां न्हिदोंक सोडिनात, आमकां माध्यमां रावोंक सोडिनात, आमकां माध्यमां सोलोवंक सोडिनात। सगळ्यांनी आमकां माध्यमांनी रेवोड घाला। ह्या रेवोड्यांत आमी क्रेजी जाल्या। आमी एका तरेच्या गिरांदेची जाल्या। आमची सी गिरांद जाली। आमी येणें सेल, तेणें कंप्युटर, तेणें केबल, तेणें चॅट, तेणें क्रिकेट, तेणें सायबर, येणें सिनेमा, येणें कॅफे, येणें CD, येणें कॅमेरा, येणें कॅटवॉक म्हणून आमी माध्यमांच्या त्या सुतुरांत, वर्तुलांत, संवसारांत, सुण्या सांत्यांत आमकां रेवोड घाला। अल्या रेवोड्यांत, अल्या अंतरजाळांच्या, ईमेलांच्या, SMSांच्या आनी MMSांच्या ह्या एका कातड्यांत, रेवोडांत आमी खंयच्या तरान मुखार चलता।
हो रेवोडू आमचेर खली भूल घालता, कोलो प्रभाव घालता, कोलो परिणाम घालता, कोलो वांकडो परिणाम घालता म्हणून आमी आज तवळ तवळ चिंतची गरज आसा, ध्यान करची गरज आसा, नियाळ करची गरज आसा. पयले आमी आंगणांत खेळटेले हांव. आतां आंगणांत खेळोंक मनशांक भुरग्यांक मन ना. तांणी खेळचें जाल्यार भितर कुडांत, बंद कुडांत, टीव्ही मुखार, व्हिडिओ खेळा मुखार, कंप्युटरा मुखार तांचो खेळ जाता. पयले आमचो जल्मा दीस सांगाता आमी आचरण करतले. आतां जल्मा दीस सांगाता एकामेका बरें मागोवंक, एकामेका उल्हास पाठोवंक, एकामेका जल्मा दिसाची शुभाशय पाठोवंक आमकां अवकाश ना. आमी थंयल्यान तावन आउटडेटेड जाल्या. आतां आमी वचून फेसबुकार बसचे. फेसबुकार कोणाचे फेस दिसतात, कोणाचे फेस आमकां उल्हास पाठयतात, कोणाचे फेस आमकां जल्मा दिसाक मेळटात. एक पळोवच्या एका नव्या रितींत आमी पडल्या. आमकां एकामेकाचे फेस दिसनात, एकामेकाची तोंडां दिसनात, पूण आमी फेसबुकांत फेस पळयता. एका निरंतर या माध्यमांच्या भुलींत, खातड्यांत, सुण्यासांत आमकां कशें परिणाम पडटा ह्या विशयांत आमी आज नियाळ करची गरज आसा. एक वपार अशी आसा. मिस्टर गुड आनी मिस्टर इवल हांच्या मदें एक संवाद जालो. खंय संवाद असो चलता. मिस्टर गुड बरो आनी वायट हांच्या मदलो संवाद. बरो म्हणटा, मिस्टर गुड म्हणटा, संवसारांत बारीच बरो वावर हांव करून आसा. हांवें संवसारांत म्हाका सगळ्यांनी हजार जावंक जायना देखून हांवें आवयांक रचला. आवय दिता आनी बक्षिता, आपणाक दितच रावता अशें म्हणालो गे मिस्टर गुड. त्या धाडा मिस्टर बॅड म्हणालें, तुवें आवयांक रचलाय न्ही, हांवें गर्लफ्रेंडांक रचला. गर्लफ्रेंडांक कांय ना, ती घेतात आनी विसरतात. दे गेट एंड फॉरगेट. 24/7 24 वरांय तांकां घेवचें आनी विसरोवचें, दोनूच कामां. हांवें गर्लफ्रेंडांक रचला. त्या धाडा मिस्टर गुड्डू म्हणालोय, तुवें गर्लफ्रेंडांक रचला जाल्यार हांवें कुटाम रचला. गर्लफ्रेंड आनी बॉयफ्रेंड सांगाता येवन तांच्या मदें एक बरें कुटाम जाता. ह्या बऱ्या कुटुंबाची मोलां ती जियेतात. बऱ्या कुटुंबाच्या वर्तुळांत ती कुटाम वागयतात, भुरग्यांक वागयतात आनी एकामेका त्यागाची जावंक शिकयतात. देखून हांवें कुटाम रचला, घोव आनी बायल म्हूण रचला, पती आनी पतीन म्हूण रचला म्हणून मिस्टर गुड्डान सांगलें. त्या धाडा मिस्टर इवल म्हणालो, तुवें घोव आनी बायल, पती आनी पतीन रचलाय, हांवें ताच्या वरनी आनीकय चड हांव मुखार आसा. काल हेंगे म्हूण मिस्टर गुड्डान विचारलें. हांवें घोवाच्या आनी बायलेच्या हातांत मोबायलां दिल्यात. एक न्ही, दोन तीन दिल्यात. देखून आतां घोव ताच्या मोबायलार कान आयला म्हणून ताका व्हडलें इंट्रस्ट आसात ना. बायलेच्या मोबायलार कितें आसा, कोणाचे SMS आयले, कोणाचे कॉल आयले, कोणाचे मिस कॉल आयले, त्या विशयान ताका चड आतुराय. आनी व्हंकलेक ह्या पतीनेक ताच्या मोबायलांत तिच्या मोबायलान कितें आसा, कोण आपयता म्हणलें तें चड इंट्रस्ट न्ही. घोवाच्या मोबायलान कोण आपयता, कोण मिस कॉल दिता, कोण SMS धाडटा, कोण आपयता, हय विशयान तांकां एकामेकाच्या मोबायलाचेर चड आसाक तूप जाल्या. देखून एकामेकाचेर आसाक तुणी जाल्या. एकामेकाचेर दुबाव चडला. एकामेकाचेर तांकां नासमाधान चडलां. एकामेका तांणी वद्द वारंट सुरू केला. एकामेका समजनातलीं, एकामेका वळखनातलीं, एकामेका अपरिचीत दिसची, एकामेका नाका जाल्लीं, एकामेका तिरस्कार करच्या जालीं तांकां ह्या मोबायलान केला म्हणून मिस्टर बॅडान ह्या वायट मिस्टर वायटान सांगलें. अशें आज ह्या मोबायला वरवीं दुबाव, एकामेकाचेर दुबाव, घोव मदें दुबाव, पती पतीने मदें एकामेका नासमाधान, वद वारांट, नासमजणी हें पुरा सडलां. आनी आयच्या ह्या माध्यमांच्या ह्या वर्तुळांत थोड्या फावटी अशें जालां की आमकां देव पयस जालां माध्यमां लागीं जाल्यात. एका मनशान अशें सांगलें आसा, आमची व्हडली जम्बो टीव्ही भितर येताना मुखल्या बागलांतल्यान आमची ल्हानशी आलतार फाटल्या बागलांतल्यान पिटीक करून भायर पडल्या गय. आमची सिरियलां मुखल्या बागलांतल्यान भितर येताना आमचो तेर्स, मागणें, रजार हें पुरा वचून फाटल्या बागलांतल्यान कणयेन पडलां गय. हेणें व्हडल्या टीव्हींतलीं वेगवेगळीं चॅनलां, वेगवेगळे सिरियल, वेगवेगळीं कार्य ही पुरा भितर येता आसतना आमची मोलां, आमची मावल्यां, आमचे वॅल्यूज, आमचे त्याग, सॅक्रिफायस, भावबादापड हें सगळें वचून भायर पडलां गय. हेणें आमकां वेगवेगळीं माध्यमां शिकयतात, तूं वापर, चड आनी चड वापर, तुका चड आनी चड संवसारांत अवकाश आसात, ते पुरा गरशी, चड आनी चड वस्तू घे, चड आनी चड वस्तू खा, एक नवी एक
कंज्युमरिस्टीक एक संस्कृती रीत मनोभाव दिशा माध्यमां आमकां शिकयते रावतना येणे आमी एकामेकां वांटून घेवचें, एकामेकां समजोवचें, एकामेकां आदार दिवचे, एकामेकां कुमकेदार जावचें, एकामेकाच्यो गरजो समजोवच्यो, हें पुराव फाटल्या बागल्यांतल्यान भायर पडलां खंय. अशें माध्यमां मस्तबुटी आमकां मनशांतावन पयस व्हरतात पूण मेशिनांच्या यंत्रांच्या लागीं हाडटात. यंत्रांच्या लागीं चड जाताना आमी एकामेकांतावन पयस वेताव. एकामेका लागीं आसली आनी एकल्या लागीं पयस आसले लागीं उलयतात पूण लागीं आसली तांकां खबरूच आसना. थंयच बोगलेनूच आसली आनी भासार एकामेकाची खबर आसना, एकामेकाचें गुमान आसना, एकामेकाची एक जागृतीच आसना. पूण मोबायलाचेर गी आनी खंयचेर गी ती खेळून आसतात, कोणा कडेन दुसऱ्या कडेन चॅट करत आसतात, कोणा कडेन SMS संपर्क करीत आसतात. एका माध्यमाच्या ह्या वर्तुळांत क्रेजांत गिरांतेंत रेवोडेन आमकां मनशांच्या संबंदांत पयस वेला यंत्रांगाडी यंत्रा लागीं आमकां चड लागीं हाडलां. फाटल्या दिसांनी हांवें एक गजाल अशी आयकली. भुरगीं TV पळयते आसात खंय, TV पळयता पळयतना तांकां एकच फावटी एक जाहिरात आयले ते रसगुल्ला म्हणून. देखून मम्मी कडेन कुडले म्हणाली, मम्मी मम्मी आमकां रसगुल्ला जायचे मम्मी म्हणाली. मम्मी इतलें आयकून जोर रडली खंय. ह्या दोगांय भुरग्यांची गजाल आयकून रसगुल्ला जायचे म्हणटाना मागीर भुरग्यांक अजाप जालें. आमी रसगुल्ला जायचे म्हणलें मम्मी खाल्याक रडली, मम्मी खाल्याक रडली म्हणजे तुका रसगुल्ला करूंक कळना गे, खाल्याक रडली तूं. आमी रसगुल्ला जाय म्हणलें TV एडवर्टायजमेंट आयिल्लें देखून आमी तुका विचारलें तूं खाल्याक रडली मम्मी. ताका मम्मी म्हणाली, हळे पुता तुमी आत्तां TV पळोवन आसतना पळयतना हांवें तुका कोपान दिलें पळया. ते रसगुल्लात हांवें करून दिल्ले, तुमी इस्काला जावन येताना हांवें करून दवरले ते आमकां हांवें तुमकां आत्तां दिले. पूण तुमी TV पळोवच्या बरार तुमकां रसगुल्ला दिले गी, कालें दिलें गी, कोणें दिलें गी, कालें केलां म्हूण तुमकां खबरूच ना गी. ह्या खातीर हांव रडली म्हणाली खंय ती मम्मी आवय. अशें आमी एकामेकाच्या गोचारांत संबंदांत गुमानांत आसना एकामेकाक कालें आसा, कितें दिता कितें घेता कितें खाता म्हणलेंय आमच्या मतीन गुमानांत आसना. पयलीं आमी एकामेका पळोवन एकामेका उलोवन एकामेका कितें गजाली आशार बाशार करता आसतना आमी जेवताना एकामेका पळयताले थंयसर संबंद आसलो. बसचे लागीं काना लागीं मात्र संबंद न्ही, मनशा लागीं संबंद आसलो. मेजार भोंवती एका मेजा भोंवती 4 जाणां 10 जाणां 8 जाणां बसतले. पूण आतां बसतना TV मुखार बसचें नाजाल्यार कंप्युटरा मुखार बसचें आनी आमी पळोवचें कंप्युटराक. आमी जेवन कंप्युटरा मुखार TV मुखार बसून आमी मोटी जाल्या पूण TV बारीक जाल्या. आतां कालें जाल्यार फ्लॅट TV LED LCD पुरो वणटीक आसच्यो भोव बारीक फ्लॅट. पूण आमी त्या TV मुखार बसून आनी कितें कातांव कितलें कातांव म्हणल्यार आमच्या गोचारांत गुमानांत नासतना आमी मोठी जाल्या. अशें आमी मनशांची वळख सोडली, मनशांची समीपाय सोडली, मनशाचें लक्षिलेपण सोडलें, मनशाचो संबंद सोडलो, संपर्क सोडलो, वद्दू वरांट सोडले आनी एका TVच्या माध्यमांच्या गिरांतेच्या एका त्या रेवोडांत पोर करार जालें, काल काजार जालें, आज न्हवरो गल्फाच्या वाटेर जालो, फाल्यां वकाली शेजारच्या उस्क्यार जाली. कित्याक म्हळ्यार सबारशीं सिरियल आमकां आमच्या कुटुंबाची बद्धता शिकयनात. बदलाक एकामेका सांगाता बद्धतेन व्हंकल न्हवऱ्यान रावाजें म्हणना, पती पत्नीन रावाजें म्हणना, कुटुंबाक बद्धता ना. केदाळे कितेंय जाता, कितेंय जोडयेत केदाळे कोणी जाता म्हणलें एक नवीच संस्कृती आमकां आमची सबारशीं माध्यमांतलें कार्य आमकां दितात, शिकयतात. आनी हें आमी पळोवन आसतना आमी तशेंच जाता. आमी कितें पळयता तें आमी जाता आनी कितें आमी जावन आसा तें आमी पळयता. अशें आमची रीत आमचो मनोभाव आमची दिशा बदलूनच वेता आनी आमी आमची मोलां होगडावन घेता. नवी माध्यमांनी दिल्ली नवी मोलां ती आतांच्या काळाची न्ही, मोलां म्हणूंक जायना. नव्योच रिती, नवीच संस्कृती, नवेंच जिनप ते सगळे आमी खाताव आनी आमच्या जिणयेचो वांटो करून घेता आनी आमचे म्हणलें आसलेले सांस्कृतीक मोलां, मनशां मोलां, धार्मीक मोलां पयलें कितें आमी सांबाळून हाडलें, भावार्थी मोलां तें सगळें शेगुणी मोलां त्यागलें सगळें आमी सोडटा. एका बदलापांत माध्यमांच्या त्या परिणामांत वांकड्या परिणामान, वायट परिणामान, नेगेटीव नकारात्मक परिणामान आसा म्हणल्यार आमी गुमानान दवरून आमी माध्यमां जोगतेपणी वापरूंक
माध्यमान मस्त बरे संगती आसात, मस्त माहीत तांदूळ आसा, मस्त परिहार तांदूळ आसा. खंयचोय संसद करीचे, रिसर्च करीचे जाल्यार ताका जाय जाल्ली माहीत त्या माध्यमांनी मेळटा. खंयच्याय विशयान आमकां माहीत जाय आज त्या विशयान तो बरी माहीत तांदूळ दिता. खंयची चरित्रां जायचे ते दिता. खंयच्याय धर्मा विशयान आमकां शिकोवंक जायचे, पवित्र पुस्तक आमकां वाचूंक जायचे, वेगवेगळे पवित्र पुस्तका विशयान वेगवेगळे शिकप आमकां आपणावंक जायचे. या वेगवेगळ्यो संगती संवसारांतले विशय आमकां समजूंक जाय जाल्यार त्या विशयान ती माध्यमांनी माहीत मेळटा. इंटरनेटार माहीत मेळटा, टीव्हीच्या कार्यांनी माहीत मेळटा. आमकां मोबायलार येवच्या त्या थोड्या माहितीने आमकां पुरान मस्त संगती मेळोंक आमकां शिकच्यो जाल्यार आसात. पूण कश्ट काले म्हळ्यार थोड्यो बऱ्यो गजाली शिकच्यो सोड न्हू. आमी तांणी दिल्ले नेगेटीव सुद्दां आतां जी बदलल्लें चिंतापच घेवन आमी मुखार गेले जाल्यार आमी फाल्यां सकाळीं फकत माध्यमांचे गुलाम जातले आनी आमी माध्यमांक नियंत्रण करच्या बदलाक माध्यमांच आमकां नियंत्रण करतलीं. आनी अशें जायनासतना रावंक आमी सगळ्यांनी गुमानांत रावन जाग्रत वीक्षक जावन माध्यमां आमच्या नियंत्रणार दवरून गरजे पुरती आनी गरजेक आनी बऱ्या कारणा खातीर ती वापरूंक आमी प्रयत्न करया. आनी अशें करच्याक आमकां देवूच आदार दिवनी म्हणनी ह्या वेळार आमी मागया. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. धन्यवाद. मोगाळा बापा, तूं जावन आसाय आमचो संपर्क अधिकारी. तुवें तुज्या पुता मरिफात आनी पवित्रत्म्या मरिफात मनशा कुळाचो संपर्क केलाय आनी मनशा कुळाक तुज्या कृपेंत तुवें चलयलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना मनशाक तुवें दिल्ली बुदवंतकाय, गिन्यान, जाणतीकाय वापरन मनशान साबारशीं नवीं माध्यमां सोदून काडल्यान, वेगाची माध्यमां सोदून काडल्यान. ह्या सगळ्या सोदना खातीर तुका आमी अर्गां दिता. ही सोदना आमी करच्याक तुवें दिल्ली गिन्यान आमी वापरल्या हाचे खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या माध्यमांनी भरपूर माहीत आमकां मेळटा, भरपूर संगती आमकां शिकोवंक जातात. ह्या सगळ्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. ह्या माध्यमा वयल्यान साबारांक कामां मेळ्ळ्यांत, साबारांचें जिवीत चलोवंक अवकाश जाला. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. पूण थोड्या संदर्भांनी आमी माध्यमांक नियंत्रण करच्या बदलाक माध्यमां आमकां नियंत्रण करते आसात. आमी माध्यमांचे गुलाम जाते आसा. माध्यमाचो वांकडो परिणाम आमचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भाव भयणींचेर पडोवंक आमी सोडलां. हे आमचें उणेपण, ही आमची अस्कतकाय, हे आमचे अनियंत्रीत जिविताची रीत आमी समजून घेता. हे समजोवंक तुजी कृपा आमकां लाभय. आमी जाग्रत माध्यमांचे वापरपी जायशे आमकां कर. आमी माध्यमां बऱ्याक वापरची जायशे आमकां कर. आमी माध्यमां मरिफात बरें जोडून, बरें सोदून तें मनशा कुळाच्या बरेपणा खातीर, बऱ्या संबंदा खातीर आमी वापरचे तसली मनशां, भाव भयणी माध्यमांचे वापरपी आमी जायशें कर म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन. देव बरें करूंक तुमकां मोनादीक बाब फ्रांसीस रॉड्रिगस. देवाची विंचणार आशिर्वाद तुमचे वयर आसूं दी म्हण आमी मागता. उतर तुझे दुनिया
जीव दिवचे उतर मोगाचे आत्मिकतान बागोवचे उतर सोम्या तुझे सो जीव दिवचे उतर मोगाचे आत्मिकतान बागोवचे उतर सोम्या तुझे दैवीक तुझे पोषण